तर दिल्ली इलेक्शनाचे रिजल्ट आयिल्ले आनी सद्याक तुमी ओपोजिशनान आहा दिल्ली आनी तुमी गोवा आपाचे एक लिडर. सो तुमकां कितें सांगचें दिसता कितें पळय दिल्ली रिजल्ट जो जालो न्ही म्हणजे इन जनरल ट्रेंड्स अशें दिसताले की आपाक कम्फर्टेबली जिखतले ऑल्दो जागा पयलींच्याकूय कमी जातल्यो पूण आमी जिखपाचें अशें हें आशिल्लें. आतां दुर्दैवान तसो निकाल आयलो ना इन्क्लुडींग आमचे पक्षाचे नेते सर्वोच्च नेते अरविंद केजरीवाल हे थोड्या मतांनी पराभूत जाले, बाकीचेय खूब लिडर पराभूत जाले. राजकारणांत हे जय पराजय हो आसता. घडये खंय कितें तरी लोकांकूय पटनासतलें वा हें आसतलें. हांव पक्षाकूय आमचे दोश दिना वा आनी कोणाकूय वा भारतीय जनता पक्षाकूय कितें श्रेय दिना की तांकां लागून हें जिखलें. जाता कितें की जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना साम दाम दंड भेद हे सगळ्यो गोश्टी जाता आनी ह्या प्रकारांनी सगळ्यांत चड जर कोण एक्सपर्ट आसा जाल्यार तो भारतीय जनता पक्ष. तो खंयचे विशय खंय केन्ना जावपाचे. आतां महाराष्ट्रांत तांणी कटेंगे तो पटेंगे म्हणून कितें तरी केलें. आतां दिल्ली तो नाशिल्लो, दिल्ली तांचो वेगळोच विशय जालो, वेगळेच कितें तरी केलें. म्हणजे ते प्रत्येक फावटी आपली एक टॅक्टीक स्ट्रॅटेजी वेगळी करता, लोकांक भुलोवपाचो प्रयत्न करता आनी जिखपाचो प्रयत्न करता. सो ताजो हो चड भाग हो आसा तो हो लोकांक तांणी मिसगायड केल्या आनी ताचेर जिखल्या. कित्याक आम आदमी पार्टीन खूब डेव्हलपमेंट कामां दिल्ली सगळे कन्स्ट्रेंट सांबाळून, सगळ्यो डिफिकल्टी सांबाळून इन्क्लुडींग LG सारको नॉन कॉपरेटीव तितूंत कायद्यांनी चेंज करून तांकां चडशीं कांयच कामां करपाक दिना. दुसरें म्हटल्यार ह्या सगळ्या लिडरांक खंय तरी परत परत तेणी झेलीन घातले, तांकां सडयले, तांचेर खूब त्रास केलो. हे लोक म्हाका दिसता आतां रोखडेच विसरले की सरकार हें खंयच्या स्तराचेर वचपाक शकता आनी तांकां त्रास करूंक शकता वा हे लोक आजून कशे सर्वायव आसा हो म्हाका आश्चर्य आसा खूब फावटी. इतके जावनूय एकाद्रे लोकांनी वेगळे केले पूण हांवें जेन्ना बारीक रित्या निकाल पळयलो काल हांव बसून एनालायज करपाक बसलो. वोट शेअर पळयल्यार एक 2% काय कितें तरी वोट शेअर डिफरन्स आसा बिटवीन BJP आनी ओवरऑल 45 आनी 43%. ह्या 2% वोट शेअराचेर सीट शेअर एकदम हें जाली. सो खंय तरी हें म्हणजे एक स्ट्रॅटेजिकली सीट बाय सीट जे पळय कितें BJP करपाक जाय तें करता आनी ते जिखून घेतात. वोटाच्या बाबतींत आनी पब्लीक परसेप्शना बाबतींत बिफोर इलेक्शन आम आदमी वॉज फेवरेबल. थोडो नेगेटिविटी आशिल्लीच पूण ती सुद्दां ओवरकम करपाची कॅपेसिटी म्हाका दिसता पार्टी कडेन आशिल्ली. पूण घडये आनी खंय तरी कितें कितें बाकीचे इश्यूज जाल्या, आय कॅनॉट कमेंट ऑन इट. पण एक मातसो निराशादायक जालो. पूण हांवें जशें म्हटलें जय पराजय आसता आनी खंयच्याय पार्टी कितें आयज एका दिसान सोंपना वा आनी ह्या पार्टीन लिडरूय आसात, बरे बरे लिडर आसात. आमचे पंजाबाकूय सरकार आसा, हांगाय आमदार आसा. आपआपलें काम करपा जाय. एकूच संदेश आमकां सगळ्यांक की लोकां कडेन आमी बरे भशेन रावपा जाय, बरे भशेन पावपा जाय, लोकांक खात्री दिवपा जाय की आमी वी आर वर्कींग फॉर आम आदमी आनी कोणाक लागून न्ही. सो तो जर आमी केलें जाल्यार पार्टी वील रिबावंड. आमी जाणात की आयज पार्टी वील टेक करेक्टीव एक्शन आनी जे कितें एक पराजय जाला हेजेर कांय सोंपू ना. परत येवपाक शकता. जशी BJPक 27 वर्सांनी दिल्ली आयली तशी हिवूय पार्टी परत येवपाक शकता. सो हें हितून व्हडलो हें ना. कित्याक हांवें जेन्ना लोकांची टोटल वोटींग पळयलें तेन्ना कळटा की खूब लोक आजून आम आदमीच्या बरोबर आसा. थोडे बाकीच्यो पार्टी म्हणजे काँग्रेसाचे थोडे स्प्लीट जाले आनी दुसरें हांवें नोट केलें की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब जाण कॅन्डिडेट उबे केले वा दवरलेले. म्हणजे 200, 300, 500 मतां ते मताचो सुद्दां डिफरन्स थंय खूब जाला. पूण हें सगळें शेवट फाटली कितें जाता कोण जिखलो आनी कोण हरलो. एक मतांसून जिखलो ती पार्टी जिखली अशें जाता. सो लोकांक तें चड एनालिसीस करपाक कोण वचना. सो हेजो अर्थ दिल्लीक हरले हेजो अर्थ आम आदमी पार्टी काबार जाली अशें न्ही. ताका लोकांचो जनाधार आसा. लोकांनी आनी आमच्या आम आदमी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी लोकांनी तें वळखोवपाक जाय आनी त्या प्रमाणेच परत आपलें कार्य सुरू दवरपाक जाय. लोक प्रत्येकाक टेस्ट करता. आमी खूब फावटी इलेक्शनार रावले हरले हे सगळे गोश्टी आसता. कोणूय हरून हरून जिखता. सो ताजेर म्हाका दिसता आतां व्हडलें हें ना. पूण एक इंट्रोस्पेक्शन जावपाक जाय आनी तें जातलें म्हाका खात्री आसा.